साढ़े पांच दोनों साइड वाइंडी सोटा नहीं एक आठ मीटर तुम्ही सगळी शेजारी मात कॉपरेट करा कोणा कॉन्ट्रॅक्टरा कडे आणि हुई ऍडजस्ट करून जाता ऍडजस्ट कर ओके रस्तो सुमार 40 वर्षा जाले आम्ही रावता या रस्त्यावर हांव लहान आसलोलें आनी तेन्ना सावन आमी ह्या दुरीक मोडले आमगे कवती काडले भितर गायले की मुखार रस्तो वयचो म्हणून जायत्या जाणांक ऑब्जेक्शनूय हाडली आतां हाडली पासून हांकां सांगलें हूंय तुमी रस्त्या ऑब्जेक्शन हाडाय कित्याक तुमगे दुरीक वयतले बेश्टे दुरीक वचनाय आमी ऑलरेडी जमीन सोडला सोडला आसतना दुरीक वचपा नाय म्हणटकच हांव सरा देव बरें करूं म्हणटा ते कित्याक तेणे आमकां जायते हॅल्प केलें आनी चडान चड तोवूय जाणा हांवूय जाणा आमगे हालीन तें खूब वावुरलें ह्या रस्त्या पासून हूंय हूंय भोंवलें पणजे मडगांव सरा ऑफिसां पासून आमी कितले फाटी घेवन गेले ते आमकां सगळ्यांक ग्रूप आनी हे खातीर हांव सराकूय देव बरें करूं म्हणटा तशें आमगे भयण आलिनाकूय आनी सगळे आमच्या गांवच्या लोकांक कित्याक तुमी आमकां सपोर्ट केलो देखून आनी ह्या आयज इनॉग्रेशन सोहळ्याक पयले कडेन सगळ्यांक नमस्कार हो रस्तो पयलीं 20 वर्सां पयलीं पास जाल्लो अंडर गव्हर्मेंट हितून जगदीश आचार्य MLA आसतना तेन्ना हो रस्तो पास जालो आनी सोयरू पागी पंच आशिल्ल्या कारणान हो रेजुवेशन घेवन फॉवर्ड केल्लो कांय कारणांक लागून तो उरलो मागीर खूब वर्सांनी हांव पंचान म्हणून निवडून येयलें हांगा 20 वर्सांनी हांव पंच म्हणून निवडून येयलां ती फस्ट फायल आमी फॉलोअप केली म्हज्या घरकारान आनी हांवें तेन्ना आमी उमेश जेई हेका आमी निवडू हांगा रस्त्या इन्स्पेक्शनाक हाडलो सर्वे करपाक हाडलो आनी तो रस्तो फॉवर्ड घातलो तो रस्तो फॉवर्ड घातलो जाल्यार तेगे प्रोसेस जायत रावंक लागलो मडगांव गेलो रस्तो फुडें मडगांव आसलो मडगांव आसल्या कारणान तो रस्तो कांय कारणान सराक मेवली सो तवळकर वांगडा वचून गणेश वेळीप सराक मेवया ते वेळीप सरान सांगले हो रस्तो टेंडराक गेल्लो आसा आनी कांय कारणान आमगे बॉसानूय खूब हॅल्प केलें आमकां तो टेंडर पास करपाक हांव सदांच म्हाका पॉलिटिक्स म्हणजे चड लागना हांव जेन्ना जेन्ना आमदार जालां तेन्ना सावन एक पाटी निवडून येयलो हांव सगळ्यांचो म्हाका अशें आय एम फॉर दीस पर्सन आय एम फॉर दॅट पर्सन म्हाका कांय लागना आतां म्हाजेर ह्या वाडेचेर कायतानी कोतरो आसलो एक तेंपार खूब कोतरो आसलो तेणें थंय हाडयलो म्हाका थंय रस्तो करता आसतना हांव एक्चुली हो रस्तो त्या सायडी घेवपाचो तेन्ना पूण तेणें थंय बंद केलें आनी तेन्ना पारिकार तेजे बरोबर आसलो म्हणून म्हाका तें जायन जालें कशेंच सो नाव एटलिस्ट आय वील सी दॅट दीस रोड इज एक्सटेंडेड टील द एंड फुडें जावंकूच जाय कित्याक अद्दुकूट जावन फायद ना सो आय वील सी टू इट आय वील मेजर द रोड कितलो उरतो ताका काडून लायतलो घेवन मापला सर म्हाका न्यू रेजुवेशन घे म्हटल्यार ते रेजुवेशन घेतला ते एक घेतला बस आनी सर्वे प्लॅन आसा तो म्हाका काडून तेजेर माप येदाखय म्हटला ते ऑलरेडी म्हागे रेडी आसा म्हाका वॉट आय सेड इज हो जसो अक्वायर जाला सेम वे तो एक्वायर जावंक जाय अक्वायर जातलो जाल्यार इट वील टेक सम टायम आतां जरी तर हे लोक कोण ते कोण भाटकार आसा त्या बरे भाशेन तो NOC दिता जाल्यार आय कॅन डू इट विदीन 6 मंथ दीस इज माय स्टँड एज ए MLA हांव जाणा जे रस्ते करूंक जायना ते हांवें करून दाखयले आमच्या कोण तो उल्हास भाटेकार खूब जाणां बरें भोंवलो तो खूब जाणां कडेन वर्सां काडली मी इतली वर्स काडली पूण कांय जावंक ना आतां आमदार जातकूच आतां हांवें रस्तो कमीस केलो आनी थोड्यो बायल लोक रडल्यो थोड्यांक दुयेंस बाबा त्रास इतले की गेटी वयल्यान वचचें पडटा एक गेल्याचे सो दॅट इज द प्रोब्लेम सो म्हाका ही प्रोब्लेम नाका ही प्रोब्लेमां पयस करता जाल्यार आमी एक वाटेर रावंक जाय एकमेकांक सजमोवंक जाय एकमेकां बाबा अंडरस्टँडींग जावंक जाय कोणाचेर टिका करप न्हू हांव कित्याक स्पेशली कायतान नांव घेतलें कित्याक कायतान तेन्ना हाडायलो म्हूण म्हाका नाजाल्यार तेन्नाच तो रस्तो जावन गेल्लो ब्युरो रिपोर्ट सिटी न्यूज